आज एक प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपा म्हणल्यार अकस्मात आमकां एक मेसेज येयली ग्रुपाचेर सुद्दां की पावाचे टॉयलेटीचें इनॉग्रेशन जावपा आसा तितूंत सगळें नांव आसा पूण तितूंत कॉन्सला कांय ना. हांव सांगपाक कितें सोदता तितलें की जे पळय टॉयलेट आहा हो जावन कॉन्सला टॉयलेट आनी जेन्ना तो कॉमेस करतले ट्युरिजम आमकां पळोवपाक जाय आसलें वो आमदार करतले आमदाराक कळोवपाक जाय. आजून पासून आमकां कांय कळयल्लें ना पूण इन्विटेशन भायल्या भायर केलें ना म्हणजे एक आमगे चेअरपर्सनान नांव ना तेजेर आनी म्युन्सिपाल्टीचे वस्त जावन आमदारान वो ट्युरिजमान हें करप हें शक्य ना. तितून आमगे आख्खो तेजे निशेध आहा. कित्याक जेन्ना ही वस्त आमगे म्युन्सिपाल्टी आहा ती म्युन्सिपाल्टी थ्रू जावपाक जाय आसली. आयज पासून आमकां कळयलें ना म्हणून आमी पयलीं तेमी एक लेटर केलें तेजे वयल्यान आमी लेटर केलें तांकां चेअरपर्सनान क्लियर हें करून तांकां लेटर केलो हांवें म्हज्या नांवान की हें पळय आहा ते टॉयलेटीचें काम बेगीन करचें तितूंत आमकां टावनान सनद आनी हें दी म्हणून तें सनद आमकां लागना म्हणून हांवें तेजी ऑर्डर हाडून दिवन लेटर केली की आमकां सनद लागना फकत तेजी फकत रिन्यूवल फी आसा ती ट्युरिजम भरपाक जाय आसली आनी ती फी भरपाक आमी पयर सांगून तेन्ना आमदारान ताका फोन केल्लो तो आयज कित्याक म्हणटा पूण आजून पासून पावलो ना तो येना. जेन्ना तें रिन्यूवल जायना आमचें हँडओवर जायना जाल्यार हें इनॉग्रेशन करप कशें म्हाका समजना. जी वस्त म्युन्सिपाल्टी आहा ती म्युन्सिपाल्टी पळोवन भायल्या भायर करप दादागिरी जाता आतां. जी वस्त तेन्ना करपा जाय म्युन्सिपाल्टीची ते आमकां कळयल्या शिवाय केलें ना म्हणटा आमी 7 जाणां ते निशेध करताय की बाबा हें जावपा जायना अशें. आनी जाता ती फाल्यां इनॉग्रेशन केलें फाल्यां तेजें कितें मोडन पडलें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. इनॉग्रेशन केलें जालें ना ते दुसरें आमी सुलभ कोणाक आपयन तें दिवपाक जाय तेंवूय दिलें ना. कांय करना बेश्टें इनॉग्रेशन म्हळ्यार कितें फकत केलें आनी ती सोडलें म्हणून जालें ना. गव्हर्मेंटाचो पयसो तो यूज जावपाक जाय लोकांक तेजे फायदे मेळपाक जाय. फकत इनॉग्रेशन केलें दवर म्हणून जालें न्ही तें प्रोसिजर आहा तें फॉलोअप जावपाक जाय आसलें. आज येता ह्या कार्डाची चोय लायता ग्रुपां आहा की हितून फकत CM आहा ट्युरिजम मिनिस्टर आहा काणकोणी MLA आहा आनी चेअरमॅन आहा आमचो GDCचो आनी ऑल कावन्सिलर म्हळ्यार कितें चेअरपर्सन ना म्युन्सिपाल्टीकू म्युन्सिपाल्टीचे जे पळय आहा ते चेअरपर्सन आनी CO आनी सगळे कावन्सिलर मेळून करताय. आमदार करना सगळें. आमदारान आमी घेवन ते मुखार वचपाक जाय आसलें. आयज आमगे आमदार जाय जाल्यार तेका आम केलो आमदार आनी जेन्ना तो आमदार जाला तेन्ना आमी तेजे बरोबर दीस रात हें केल्लें. जेन्ना तो BJP गेलो तेन्ना आमी हितून काँग्रेस वचून BJP आमी सगळें सामान मेळोन आमी चल BJP सपोर्ट करया लोकांक काम करपाचें. पूण आयज तेंवूय जालें आयज पासून. आतां आमची अशी परिस्थिती येयल्या की फाल्यां आमी चिंतला आतां जो आमी सपोर्ट केल्लो तो आमी फाट घेता आनी आमी इंडिपेंडंट रावताय आनी हेजे मुखार कोणाक तिकेट कोणाक दितली जावं ती BJPची कोणा कडेन वयता ते पूण आमी तेजेर चिंततलो बाबा हो मनीस खरें मुखार कामां येवपाचो काम करपाचो आमी काणकोणचे पासून वो फकत राग काडपाक एकामेकाचेर हें जावपाक नाका. त्या प्रमाणे आमी आमगे स्टेप घेतले आनी आयज आमी इंडिपेंडंट वचोंक सोदता आतां कित्याक आमी पार्टी बरें रावन चयलें आमदारा बरें रावन चयलें कांयच फायदो ना आमकां. सगळें आमी काम ब्लॉक करून दवरलो हांवें आनी मागीर सांगता कितें म्युन्सिपाल्टी काम करना म्हणून ब्लॉक करून जाल्यार काम कशी जातली. आमचे थोडे जाता आमी आमच्या वर्साची म्हणून जाता तशें करताय पूण केल्लीं कामां ब्लॉक करताय पण CO करून गेलो तेच ब्लॉक. सो हें जावपाक जायना आनी हेजेरय म्हाका दिसता CMांनी आनी चिंतूं जाय पार्टयेचे वडील तेमी चिंतपाक जाय बाबा हाल टिकेट दितना अरे ती खंयची मनशाक दिवची तो पार्टये बाबा फायदो जातलो ना हें तें चिंतून मुखार दिवची म्हणून हांव मागता. आतां बिल्डिंगाचें सांगलें ही बिल्डींग चालू करता बिल्डींग चालू करता जाल्यार तेणी 6 म्हयन्याक सगळें करून हाडलो म्हणटा तें तेची एप्रुवल घेयलो आमी हे ओपन जाता इनॉग्रेशन केला पयलीं जाल्यार ते इनॉग्रेशन केलें तेन्ना ती शिफ्टिंगाची तयार करपाक जाय आसली तिवूय ना आनी आतां म्हणटा 1 म्हयन्या भितर बेगीन शिफ्ट करून दी म्हाका समजना कितली अर्जंट हें करपाक लागून ते पयशे वयता हें वयता म्हणून सांगता पत्ती दिवचे पडटा बिल्डराक दिवपाक पडटा जाल्यार 1 म्हयन्या भितर शिफ्टिंग करपाक इजी बिल्डींग सामान हाडल्यान चोयली जाल्यार ते म्हाका दिसता शिफ्टिंग करपाक आमकां घालूंक जागा ना सद्या तरी पूण आमी म्हणलां कितें करून आमी हॉलां हें करूंक वता पूण ते हॉलाचें हें बरें ना आज कोणाचेर पडलें सकयल कितें आहा तेंचें कितें जालें आमची रिस्पॉन्सिबल गोंय काणकोणचो लोक म्हणटालो अरे हें भायल्या भायर करून आमी धांवले म्हणून आमी तेंय करूं ना बरे भाशेन आमी करपाक जाय आनी जाता तशें आमी शिफ्ट करून तें करपाक जाय. काणकोण म्युन्सिपाल्टी आमची बिल्डींग जावपाक जाय पूण बरे भाशेन जावपाक जाय. हारी करून तें लोकांक त्रासान घालपाक आमकां नाका. आतां काणकोण पावळ आमचें हें जाता तशें करून सो मागता CMा लागीं आमगे
हे पळय चलना तेजेर लक्ष घालचें आनी जेन्ना इनॉग्रेशन पळय करताय परब करपाक म्हणटा आमगे तेजे निशेध आहा कित्याक तितून आमगे नांवाय नाही आनी तेका जाल्यार ताणें कितको करपाक तें करपाक पूण आमगे तेका निशेध आसतलो आनी तेंका मुखार पार्टी पासून दुसरें घालून पळय आमकां घालून आमी आमकां इनॉग्रेशन करताले इतलें सांगूंक सोदता हांव. आतां आमचे टॉयलेटी खातीर प्रेस कॉन्फरन्स दाखयली पळय त्या हेतून आमगे चेअरपर्सनालें हें नांव उरपाक जाय आसलें कित्याक जेन्ना फावंडेशन स्टोन घालता तेन्ना इन्विटेशनाचेर चेअरपर्सनाचें नांव उरता आनी आतां चेअरपर्सनाचें तेतून नांवूच ना म्हणटा चेअरपर्सन ना काय अशें दिसता म्हाका जी टुरिजमान टॉयलेट कंप्लीट जातली ती आमगे हँडओव्हर करपाक जाय आसलें पयलीं आनी चेअरपर्सनान आमगेल्या हेजें इनॉग्रेशन करता म्हणून चेअरपर्सनाक कोण वेल्युशन उरताय लोक उरताय तेमकां इन्विटेशन धाडून हें जावपाक जाय आसलें ही गोश्ट हिंगा जाल्ली ना हिंगा आमदारान आपल्या नांव घायलें तें पूण हांव म्हणटा जर टुरिजमान वचून गेले आमदार आसा म्हणून खबर आसा तेमकां आनी चेअरपर्सन आसा म्हणून खबर ना सीओ आसा म्हणून खबर ना वार्ड कावन्सिलर आसा म्हणून खबर ना अशेंच करताय काय म्हणून म्हाका दिसता तें हें इन्विटेशन छापताय तें जाल्यार हें आमदार समज करता म्हाका दिसता हें आमदार समज करता अशें दिसता म्हाका ही आमदाराली एक दादागिरी अशी कित्याक ही दादागिरी चड तेंप उरना कित्याक हें देवालें थळ ह्या देवा थळांत चड दादागिरी चलना तो दादागिरीची सगळी भाशा उलयता ती तेणें उलोवची न्हू आनी बीजेपीक तिकीट दिता आसतना बसून 100 फावटी विचार करचो की तिकीट कोणा दिवची ह्या आमदाराक दिवची काय कोणा दिवची 100 फावटी विचार करचो आनी तिकीट दिवची कित्याक आमगे लक्ष्मण टॉयलेट केन्ना जातलो डेली ती वचप पासय मारी काम जाता चला जालें पळोवपाक पूण त्या वार्ड कावन्सिलरान बसून त्या हितून नांव उरना तेंचें कितें करता जाल्यार वार्ड कावन्सिलरान नांव उरपा जाय आमदार सांगून ही नांव भायर मारल्याय सगळें आमदारान हांव सांगता ऑल कावन्सिलर म्हणल्यार सगळे लोक खुश जावचे कावन्सिलर अशें तें केलें तुका जाल्यार 12 कावन्सिलरान नांव घालचें आसलें तुका चेअरपर्सनान नांव घालपाक ना दिसता जाल्यार चेअरपर्सनान फावंडेशन स्टोन घालता चेअरपर्सनान नांव येता इनॉग्रेशन करता आसतना चेअरपर्सनान नांव कित्याक येना चीफ ऑफिसरान नांव कित्याक भायर पाटील आयला थिंगा तेतून इंजिनियरान नांव आसा सगळ्या नांव आसाय टोटल लोकां नांव आसाय ही बिल्डींग फावंडेशन स्टोन घालता आसतना हिंगाच कित्याक नांव येना म्हणून आमी एक टायमाचेर ते काँग्रेसी मनीस आसतना पसून आमी बीजेपीचे म्हणून पॅनल केलें पळय आनी हिंगसर पणजी गळ्या पट्टी घायले बीजेपीचे ही आमी चूक केली काय अशें दिसता आमकां आतां बीजेपी म्हणून आमी केलें आनी तेमी आमगे उतराचेर बीजेपी म्हणून सगळे लोक बीजेपी म्हणले ही चूक केली काय अशें म्हणून आमदारान ह्यो असली गोश्टी करच्यो न्हू आनी म्हाका एक सांगपाक सोदता हांव आमगे मिनिस्टर सोपटे सीएम तांकां सांगपाक सोदता हें इनॉग्रेशन आसा तें बंद दवरचें कित्याक बाकीचें आमगेलें बाकीचें पूर्ण जाल्लें कित्याक जें लायसन पसून रिन्यूवल केल्लें हेजें परतें त्या टॉयलेटीचें 22,000 रुपया भरून रिन्यूवल करपाक जाय रिन्यूवल करतकीर टावनाक धाडून आमी क्लियरन्स घेवपाक जाय तेंचें टॉयलेट आसा ती कंप्लीट जाली म्हणून ह्यो गोश्टी पसून जाल्यो ना अजुनी ह्यो जावपाक आपण चेअरपर्सनान लेटर केली आसा सगळें तें टॅक्स भरचें तेन्ना रिन्यूवल हें घेतो म्हणून हें टावनाक क्लियरन्स घेतले ते नंतर ऑक्युपन्स करपाक जाय ह्यो गोश्टी अर्दबड्यार दवरूनच आमी इनॉग्रेशन करून कांय फायदो ना त्यो गोश्टी जातकीर तुमची आतां एजन्सी कळोवपाक जाय आमी पयलीं सुलभ जावं आनी खंयची जावं ह्या एजन्सी कळून त्यो बाबा तेजो मेंटेनन्स करपाचो बेश्टें इनॉग्रेशन पाटी लागून इनॉग्रेशन करप ही पाटी लावपाक इनॉग्रेशन करप आमदार इतलें कित्याक पळयता आमदारान आमी तें उरलें मरे 4 म्हयने करया आनीक 8 दीस लेट करया करपाक जाता सगळें आमदार कित्याक भितर म्हणून खबर ना म्हाका कित्याक डिस्क्वॉलिफाय जातलो ना कितें म्हणून खबर ना म्हाका एकदां आतां फाल्यां 10 दिसां आसा इतली भंय दिसल्या म्हणजे दिसता कित्याक म्हाका कळना म्हाका आमदारान दिवची न्हू आमी आसल्या तुजी पडले ना आमी रावताय म्हणलें तूं आमकां खंयच कसलो सपोर्ट करना केन्नाच तूं मिटिंगे येयली ना तुका जर ही म्युनिसिपालिटी जर मुखार व्हरपाचें डेव्हलपमेंट करपाचें जर जाय आसलें तर तूं ह्या मिटिंगे येता आसलो अशें हें जाय तें जाय म्हणून मानता आसलो तूं केन्ना येना भायल्यान येता बिल्डींग जायना हें जायना ही बिल्डींग जर जावपाक जर जातली तुका तर फाटीं 6 म्हयन्या पयलीं जर तुमी हें केल्लें सगळें 1 वर्सा पयलीं फातर घालिल्लो कित्याक फातर घालपाक गरज जाल्लें तुमकां नांव पडपाक लागून तूं फातर घायलें जालें तूं शिफ्ट करपाचें कांयच पासूच केलें ना आमदारान ही बाबा बिल्डिंगे सामान स्टोरान सामान कितलें आसा असली 1 वर भरतलें स्टोरान म्युनिसिपालिटी हांगा रावप खंय हेजी पळय तयार करपाक जाय आमदारान 1 म्हयन्या भितर आपूण बिल्डींग बांदता म्हणटा बांद न्हू तूं आतां आमच्यान इतली फास्ट बिल्डींग घालोवपाक जायना फाल्यां आमदार दुसरो न्यू येयले आमी दुसरी हेज्यानी व्हडली बिल्डींग बांदूंक शकताय फाल्यां ही बिल्डींग घालयता आसतना प्रत्येक फायल्याच्या फालीं हे स्टाफ आसा तेच म्हणटले कितें ना ती बिल्डींग घालयता आसतना आमगे हें सांडलें इन्व्हेंटरी करपाक जाय पयलीं बाबा तुजे कितल्यो फायली आसा कितें आसा
नाल्यार फाल्यां जर कोणी आयडिया मागले बा आमची फायल दी म्हणत ना ती बिल्डींग हालयता खंय तरी सांडली म्हणटाले. म्हणटा ह्यो गोश्टी पसून आमी करची म्हणून पयलीं मिटींग केली चेअरपर्सनान. पयलीं इन्व्हेंटरी कराय म्हणून सिवोन सगळें हें काडला सगळें तुमचे कडेन कितें फायले आसा सगळें इन्व्हेंटरी आपल्याक जाय म्हणून पयलीं ऑर्डर काडला. ह्यो गोश्टी जायनासतना बिल्डींग हालोवंक जायना न्हू. आमदार म्हणटा बिल्डींग हालयना लोकां पेपरार कितें दिसता ना कावन्सील हे कावन्सिलर चेअरपर्सन आसता बिल्डींग बांदूंक सोदना म्हणून. बिल्डींग बांदची पयलीं खूब फॉर्मेलिटी उरताय. बेश्टे पयशे येयले म्हणून बिल्डींग बांदली म्हणून जायना. आनी येदो व्हडलो टॉयलेट बांदलो पळय येदो व्हडली टॉयलेटीची पसून गरज नासली आमकां. पार्किंगूय जागना आमकां. ही आतां लांकडां मेळ्ळें म्हणून मरप जाला हो अजून हिशोब जाला. लांकडां आसा म्हणून मरप जाला. आनी आमदार हेजी बिल्डींग बांदची म्हणून फाटीं लागता म्हाका हेजोय फाटलें कांय खबर ना. कित्याक मडेर नासलें आनी दोगूय शकलो असली ह्यो गोश्टी म्हळ्यार कळ्ळें म्हाका दोग शकलो म्हणल्यार. नाल्यार तो परत बिल्डींगच बांदया म्हणटा. बिल्डींग बांदया बाबा हें शिफ्टींग करपाक तूं सिवो सांग न्हू. अशें सगळें तूं सिवो सांगता. आमी चेअरपर्सनान सांगला तूं सिवो आपय बाबा हे बिल्डिंगेक कितें कितें आसा शिफ्ट कर म्हणून सांग. तूं बिल्डींग बांदयात म्हणटा. म्हणल्यार आमी बिल्डींग बांदपाची म्हळ्यार तुमकां सांगलें कळ्ळें. मडेर नासलें आनी दोगूय शकलो मातसो. हेतू फाटली हेतू आनी दुसरें कांय ना. बिल्डींग बांदपाक उमेद करना. त्या सायडीन जर म्हाका आमदाराक उमेद ना अशें दिसता म्हाका. हें इतलें फाटीं लागून तेणें हाडलें कितें एप्रुवल हाडलें 7 कोटी 3 कोटी आमी दिले. आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक एप्रोच जाले त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमी कितें सांगपाक दिलें सांगलां की तुमकां मुखार सांगना आमी. इतलेंच आनी दुसरें म्हणटा सीएमान आनी जे आमचे सोपटे मिनिस्टरान हेजेर मातशें विचार करचो आनी हें मातशें आनीक 8 दीस लेट दवरचें ना आमगे हँडओवर करचें आमी करताय हें इनॉग्रेशन. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आनी कांयच ना. मंडळ फॉर्म जालें तेन्ना सावन गव्हर्मेंटाचे तुमी बीजेपीची म्हणटाले तेन्ना सावन कांय सपोर्ट मेळत ना. कांयच सपोर्ट मेळिल्लो ना. हे आमी हेच्या पयलीं सांगून मेकळे जाले कित्याक आमी मेळना म्हणून. मेळ्ळो जाल्यार आमकां इतलो त्रास जायना. म्युन्सिपालिटी आमी आमगेले चलयताय जाते पळय चलयताय पूण कितले त्रास करताय ते आमकां खबर आहा. कितें गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड कितें केलें आमदारा कडेन किंवा तुमी हेजे कडेन कसलें डिमांड कितें म्हणून केलें डेव्हलपमेंटाचे ना खंयचे कितें डिमांड आसा आमकां इंजिनियर एक बरो हाड पळय इंजिनियर तो पसून आमदाराचेर हाडपा धरला इंजिनियर. कितें आमचे कडेन कोट्यान रुपया आसाय म्युन्सिपालिटी 14 फायनान्साचे 15 फायनान्साचे. आतां आमकां तेमी लेटर केला ते पयशे रिफंड कर म्हणून. जेन्ना इंजिनियर आमगे एक गोश्ट हिंगा आयकना आमी चीफ ऑफिसर आसना चीफ ऑफिसर तेजेर वच दवरना इस्टिमेट कर म्हणून. इस्टिमेट केल्यार पयशे आमकां मेळपाक यूज करपाक. हिंगसान एप्रुवल धाडलें आमी की गार्बेज कलेक्शन करता. ती गार्बेज कलेक्शन करपा खातीर आमकां पयशे दिवपाक आमचे कडेन 14 फायनान्सा पयशे आसले पळय ते एप्रुवलाक धाडला. आज पसून ते पयशे येयना आमकां. आनी तो गार्बेज जो कलेक्ट करता तो सांगता आपूण गार्बेज आनी फुडले म्हयने आपूण कलेक्ट करना म्हणटा तो. कित्याक आपल्याक 2 म्हयन्या पयशे येवचे 2 म्हयन्या म्हणजे 5 लाख रुपये. आनी आमकां ते लेटर करता तुमी पयशे मोडाय म्हणून. हिंगसान पयशे मोडपा न्हू एप्रुवल धाडले तुयेन हिंगसान एप्रुवल आमकां येयना. खंय तरी कोण मिनिस्टर हाडून दवरताय कोण हाडून दवरताय कितें आमकां म्हाका खबर ना. बीजेपीची मंडळ जे डिक्लेअर केले पळय बीजेपीची मंडळ आसता तुमगेली उरली ना इंडिपेंडंट म्हणटाय. आनी फाल्यां बीजेपीची कोणा तिकीट दितली तेन्ना नंतर आमी विचार करतले कित्याक ते सपोर्ट करप काय ना करप तो. तेन्ना सरकार आमच्या मंडळान वयर सेंट्रल कमिटीन विचार करचो तिकीट कोणा दिवची. तुमचो राग आसता आतां काणकोणचो जो आतांचो आमदार आसा तेचेर राग आसूं फुडें कोणाक तिकीट दिता तेजेर राग उरचो ना तुमगेलो. खंयची म्हणटू बीजेपीन समजा दुसरे आमदारान आमकां कांय सपोर्ट केलो ना तेन्ना आमदाराचेर सामको राग आहा आमकां. हय बीजेपी मंडळाचे वयर राग आसता सपोर्ट पासून आमी काडटा जाल्यार आमदाराक लागून आमदाराक लागून काडटाय. क्लियर डिसिजन तुमी हय हेजो तो असो न्हू कितें बीजेपीक आमी सपोर्ट करपा ना असो न्हू. आमकां फुल टोटल राग आसता आमदाराचेर. मनीस चयतलो कोण तो त्या प्रमाणे टिकेट कोणा दिता त्या प्रमाणे आमी मुखार सरतले मागीर डिसिजन घेतले. आतां तुमी कितें लेटर कितें करपाक काय कितें कारण परत तेजें इनॉग्रेशन आसा म्हणटा तुमी फाल्यां अशें तुमी कितें लेटर बी कितें ट्युरिझम डिपार्टमेंटाक करपाक काय ताणें ऑलरेडी जावपा ना म्हणून एक प्रेस कॉन्फरन्स केली आमी. तो फाल्यां मेसेज हालीं धाडला ते फॉर्म जायना ते मेसेज पावना ताका लागून प्रेस केलो की कळपा लागून आमी काल पयर पसून आमी लेटर केला तुमी 22,000 भराय आमी बेगीन इनॉग्रेशन करपा जाय म्हणून. कित्याक पावोळ्या टुरिझम चालू जालें आसा त्या खातीर लोकांक त्रास जाता.
आता मग वार्ड काउन्सिलर सांगतो तुमकां कितें म्हणलें तें पावळे ऍक्च्युली खरें गरज आहा टॉयलेटीची आनी हो टॉयलेट जो आसा पळय तो गोवा पर्यटन विकास महामंडळान हाती घेवन हो बऱ्यापैकी थिंग बरो एक टॉयलेट उबो केलो आहा सुसज्ज असो टॉयलेट उबो जालो आहा आनी म्हाका जाल्यार दिसता की टॉयलेटीचें इनॉग्रेशन जाता तितलें बेगीन जावपाक जाय ह्या उद्देशान हांवें सायमन रिबेलो कडेन आमगे नगराध्यक्ष आहा तेजे कडेन उलयला रमा हेंचे कडेन सगळ्यां कडेन ऑलरेडी म्हाजें डिस्कशन जाल्लें आसा आनी तेंच्यान म्हाका कितें उतर दिलें आहा हेजी सगळी पेपर जे आहा ते सोफिस्कर पूर्ण जाले शिवाय आमी तितून हात घालपाना कारण ती फाल्यां जर टॉयलेट इनॉग्रेशन केली आनी जर ती मोडो गेली जाल्यार तेजेर फाल्यां ती आमचेर ब्लेम करूं शकता कोण लोक करूं शकता सरकार करूं शकता कोण करूं शकता म्हणून म्हाजें इतलें आसा की जाता तितले पेपर जे पूर्ण जाल्ले पळय ते पूर्ण करून मुखारचो जो उद्देश आहा तो टॉयलेटीचो इनॉग्रेशन करपाचो तो पूर्ण करची आनी तितून मेन म्हाका कितें आसा आतां आमी इतले 6 म्हयने जाले जनतेन फक्त आमगे फक्त विकासा खातीर मुखार धाडलो आसा आनी विकास करपा उद्देशान आमी बी म्हणलें की सरकारा मदीं आमी रावल्यार आमगे काम जातलें म्हणून पूण 6 म्हयने जाले आमी तपश्चर्या करताय आयज ना फाल्यां कोण ना कोण आमकां तरी एक इंजिनियर हाडून दितलो पूण अजून मागीर इंजिनियराची वासपूस ना आमी स्वता जाण सायमन रिबेलोन फुडाकार घेवन मुखार वचून आज इंजिनियर हाडलो आसा पूण हे टॉयलेटचें इनॉग्रेशन जाता तेन्ना एक्चुअली म्हाका म्हळ्यार विस्वासाक घेवपाक जाय कारण त्या वार्डाचो कावन्सिलर हांव मागीर कांयच येना की तें टॉयलेट जावं नाका हांव पयलींसान जेन्ना हांव इलेक्शनाक थिंग उबो रावलो तेन्ना सावन बॉम्ब मारीत आहा की हिंगा आमगे पावण्याक कितें तरी जावपाक जाय आनी आयज तो टॉयलेटीचो शुभारंभ जाता आसतना म्हाका जाल्यार दिसता की सगळीं लोकांक विस्वासाक घेवन हो शुभारंभ जावपाक जाय काणकोणचे जो मेयर आहा तेकाच जर बायपास करून जर आमी टॉयलेटीचें इनॉग्रेशन केलें जाल्यार फाल्यां म्हाका वॉर्ड कावन्सिलर म्हण लोक विचारूं शकताय तुमगे इन्विटेशन ना सायमन रिबेलो तुमगे इन्विटेशन नासलें मरे चेअरपर्सन म्हणून चेअरपर्सनाक कुशीन करप वॉर्ड कावन्सिलराक जर कुशीन दवरप आनी इनॉग्रेशन करप हें कसलें इनॉग्रेशन म्हाका कांय कळना म्हणून म्हागे इतलें आसा जर आमगेल्या पावळ्याक फर्स्ट एक विकास असो जाला म्हाका फर्स्टच एक उदरगत जाला आमी 30 वर्सांनी त्या बिचार रावन पळयताय आयज पर्यंत कसलीच उदरगत जाली नासली थिंगा आनी आयज थिंग कसली तरी एक टॉयलेट जावं पूण उदरगत तशी मुखार डेव्हलपमेंट जातलें जसो तो विकासाचो पायंडे घायलो पळय तसोच तो विकासाचो पायंडे त्या टॉयलेटी हेजेर जावं पूण जाता आसतना सगळीं लोकांक विस्वासाक घेवन जे काणकोण म्युनिसिपालिटीचे जे मेयर आहाय चेअरपर्सन आहाय तांकां विस्वासाक घेवपाक गरजेचें आसा कारण तो जागा आसा तो म्युनिसिपालिटीचो हांव एक वॉर्ड कावन्सिलर म्हणून म्हाका बी विस्वासाक घेवपाक जाय पूण आज म्हळ्यार म्हाका ना तेका ना आमगे कावन्सिलाक एक लेटर म्हळ्यार केलें ना आज म्हळ्यार ना एक ऑक्युपन्सी लागून लेटर केला रे अजून म्हाका कांयच केलें ना म्युनिसिपालिटी कांयच ना जे इतले कावन्सिलर आमी निवडून येयलाय आनी लोकां खातीर आज धडपडटा आनी लोकांची कामां जावपाक जाय म्हणून आमी दीस राती म्युनिसिपालिटी हेल्पाटी मारताय जाल्यार आमगे हिंगा इंजिनियर सारको ना पयर एक इंजिनियर सीओ येयलो 1 म्हयन्यानी गेलो तो पयलीं आसलो तो सीओ 1 म्हयनो हितून गेलो ट्रेनिंगाक गेलो अशें करून जर जायत जाल्यार ह्या लोकांची कामां आमी कशी करप ज्या लोकांक आमी आश्वासन दिवन मुखार येयलाय मागे भाशेन जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता की म्युनिसिपालिटी कोण तरी हितून हें करता ढवळाढवळ करता म्हणटकीर ती म्युनिसिपालिटी आमकां चलोवपाक लागून आमी मेयर आमी चेअरपर्सन काडला आनी त्या चेअरपर्सनाक घेवन आमी आमगे म्युनिसिपालिटी बरें चलोवपाक सोदताय ती सगळी आख्खी काणकोणची लोकां बरोबर घेवन वचूंक सोदताय कित्याक कारण सामान्य लोकांक खुबशे डिफिकल्टी आसताय आमी कितलेदां पयलीं आमी 6 म्हयने जाता थिंगा भायर कितले जाणटी लोक आई जावं जाणटी लोक येवन उबे रावताय तांकां आमगे भाशेन तांकां परपरात थिंगा दारां उबे रावपाक लावपाक नाका म्हणून आमगे काम जें आसा तें म्युनिसिपालिटी तर्फे सुरळीत जावपाक लागून आमकां एक इंजिनियर आनी सीओ बरो जाय म्हणून आमी हें ऑलरेडी जेन्ना बीजेपी जॉयन जालें पळय बीजेपी जॉयन आमी बीजेपी पट्टी घाले कारण हांव बीजेपीचो कार्यकर्तो कोणूय म्हाजे कडेन बोट दाखोवंक शकना आनी आज म्हळ्यार तो बीजेपी थ्रू जावं ना सेंट्रल गव्हर्मेंटा थ्रू जावं ना पर्यटन विकास महामंडळा तर्फे जावं पूण तो टॉयलेट जाला त्या खातीर भारतीय जनता पक्षाक हें करता की कामाचो तेमी पायंडो अजून घालून आमगे मुखारचो जें कितें काम जातलें ती जातली असो विश्वास दवरता त्या पावल्याक खुबशीं काम जावपाक 30 वर्सांनी फाटलीं 30 वर्सां कांयच थिंग जालें ना आनी आज कितें तरी जाता आनी तें बी काणकोणच्या चेअरपर्सनाक कुशीन दवरून वॉर्ड कावन्सिलराक कुशीन दवरून जर तेजें इनॉग्रेशन जातलें जाल्यार आमी तेचो निशेध करताय कित्याक 7 जाण निशेध
टॉयलेट आमकां जाय. आज ते विचार येता ते कितलेशा लोकांक प्रॉब्लेम जाता. कपडे चेंज करपाक सादें मेळना, टॉयलेट जाय आमकां खबर आहा. पूण त्याचे पेपर सगळे सोयीस्कर पूर्ण जायनासतना कशें करून टॉयलेट ओपन करतलो. मग आमकां कुशीन दवरपा लागून मुद्दम तितून प्रमोद आमगे गोंयचो तो सीएम सर प्रमोद सावंत तेका बी मागेली विनवणी आहा. कित्याक हांव मुळासान बीजेपीचो कार्यकर्ता आसा आनी आज म्हळ्यार हांवें बीजेपीच्या आमदाराक तेंको दिलो आसा. पूण बीजेपीच्या आमदाराक जर आमगे तेंको नाका जाल्यार तो जाणा कसली राजकारण करूं शकता सोदता तें. मागीर फक्त इतलेंच तेका बी सांगपाचें तुगेल्या फुडल्यान 4-5 म्हयने उरल्या, तूं बरें करून आमगे म्युनिसिपालिटीक बी विश्वासाक घे आनी विश्वासाक धरून मुखार चल. कळ्ळें तुका. कारण आमी बीजेपी म्हूण सगळ्या लोकांनी एकठांय जालीं सगळे बीजेपी तेका दिलो. पण आज बीजेपी तेका दिवन म्हण आमची कामां जायना. सरकार आसून मात तेका जायना. तर फुडलो सरकार बीजेपीचो येतलो तेन्ना कितें करतले. तेन्ना बी आमची कामां जायना जाल्यार आमी अशेंच रावपाचें. हांव जाल्यार सांगता की कोणी कितलो प्रयत्न करूं आनी कितलो हें करूं, कित्याक आतां बी आमकां कळोन येयलें की आमी सादे कावन्सिलर म्हूण जर आमी खेळोवपाचो प्रयत्न जाल्ला जाल्यार 5 वर्सां म्हागे विश्वासान सांगता तुका हे 5 वर्सां कावन्सील केन्ना तुटपाना. हितून एकूच मनीस फुटपाना. हे मागीर फुल कॉन्फिडन्साचेर सांगता. केदो वेळा आमदार येवन कावन्सील परत चेंज करपाक करूं आनी आपणा तर्फे आपणा जाय तशें हें करपाक केलें न्हू, हें जावपाना. कारण आमी सामान्य मनीसच लोकांचे निवडून दिला ते आमी सामान्य मनीस, सामान्य जनतेचें काम करपाक. आज म्हळ्यार सायमन रिबेलो बद्दल एक म्हळ्यार इगली म्हळ्यार कंप्लेन ना चेअरपर्सन जावन. म्हाका जाल्यार दिसता की सायमन रिबेलो हांवें सपोर्ट करून हांव जाल्यार मनांतल्यान खरें खूश आसा. जर हे सायमन रिबेलो सपोर्ट करपाचो जर हांव आनी इतर कोणाक सपोर्ट करतालो न्हू जाल्यार म्हाका आयज खूब जाण वेगळे नजरेन पळयताले, खूब वायट नजरेन पळयताले. नाका म्हाका कसलेच पयशांच्या आमिशाक बळी पडनासतना आमी हे इतले जे लोक एकठांय जायन आहाय ते फक्त आमी काणकोणच्या विकासा खातीर, सामान्य जनतेचो विकास जर करपा जाय जाल्यार आमकां सगळी लोकांक आनी सगळी कावन्सिलरांक घेवन मुखार वचपा जाय. इतलें मागीर सांगपाचें. आनी मेन म्हळ्यार आनी एक सांगता की आतां आमी सगळ्यांनी जशें सांगलें पळय बीजेपी आमी गेले, आमी गळ्याक पट्टी घातले, आमी ऑलरेडी बीजेपीचेच म्हणून घातले. पूण आमकां दिसलें आयज ना फाल्यां आमकां कॉर्पोरेशन मेळटलें, आमदारा कडच्यान मेळटलें, सरकारा कडच्यान मेळटलें म्हणून आमी 6 म्हयने वेट केले. आतां तेंच्यांनी सांगलां तशें हांव बी सांगता की हांव भारतीय जनता पक्षाचोच. पूण फुडलो विचार जो आसा पळय तो आमी आमगेलो हें दवरून जो आमगे कॅन्डिडेट कोण आसतलो न्हू भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट कोण आसतलो तो आमचे मुखार तेका मुखार दवरून घेवन आमगेलें ध्येय धोरण उरतलें मुखारचें काणकोणचें. इतलें सांगून हांव हें करतां. आयज 5.5 म्हयने जाले आमगे कावन्सील घडून. 1 एप्रिला आमगे कावन्सील घडलें. त्या दिसा सावन आमी MLA फाटल्यान लागलाय आमकां सपोर्ट कर. आमी तांकां कळयनासतना आमी पॅनल 7 जाणांचे MLAचे सपोर्ट नासतना आमी पॅनल घडयल्ले आनी आमगे CP आमी सायमन रिबेलो घडयल्लो. पूण तेजो राग तो आज काडटा. आमचे 5.5 म्हयने जाले तो काडटा. तरी सुद्दां आमी तेजे मुखार गेले. आमी बीजेपीचेच म्हण, तुमीच आमकां काय म्हण पॅनल, तरी सुद्दां आमचे कित्याक राग काडटा म्हण आमकां कळना. आनी आज तर तेणी अती केले पावोळे आमगे टॉयलेट टुरिजमाक टॉयलेट बांदपाक दिल्ली तेजे आमकां कांयच ऑर्डर नासतना इनोग्रेशन करा. 17 तारखेर इनोग्रेशन करपाक थारायलें. आमगे CP आमकां तर कळयना ते कळयनाच, आमचे CP सुद्दां कळयना. हो खंयचो कायदो? तो 5 वर्सां जालो MLA जावन आसा, ताका कायदो कळना थंय. केन्ना कितें करताले सगळी फॉर्मेलिटी तेणी फॉर्मेलिटी पळयनासतना तेणी काम इनोग्रेशन करपाक हें खंयची कायदा बसला? फक्त MLAनूच करप, म्युनिसिपालिटी हेजी करप ना, रायट ना पळोवपाचो. कित्याक ती जी जागो आसा तो म्युनिसिपालिटीचो आनी ते टुरिजमाक बांदपाक गेल्ली आनी त्याची लायसन्स जी आसा रिन्यूवल करपा आसा 22,000 टुरिजमाक फी भरपा जाय. आनी त्याच्या नंतर टावन आनी प्लॅनिंगांतल्यान आमकां ती ऑक्युपन्सी हाडपा जाय. तेन्ना नंतरच आमकां इनोग्रेशन करपाक परमिशन उरता. ते सगळें करनासतना तो आयज इनोग्रेशन करता. फक्त तेगे रजिस्टराचेर पार्टीचें नांव येवपाक आपल्यालें आनी जे इन्विटेशन कितें छापलें पळय तेजेर आमचे CPले नांव ना, वार्ड कावन्सिलराक नांव ना आनी वायस CPले नांव ना. हो खंयचो तेजे फक्त इजोरा नांव उरला पुरो थंय. कित्याक लागून हें करता? आमकां कळोवप उरता, कसलो राग काडटा? आमी 7 पॅनल जाल्यार कमिशनाक फायदो नासतना कोण म्हणटा कावन्सिलराक कमिशन मेळटा, कावन्सिलर कमिशन मेळटा, तेज खंयच्यान कमिशन मेळटा. आज 5.5 म्हयने जाले आमी फक्त डेव्हलपमेंटा विचार करताय.
आनी ते डेव्हलपमेंट करपा लागून तेजे फाटल्यान धांवली डेव्हलपमेंट आमकां एक इंजिनियर जाय आमकां एक बरो सीओ जाय म्हण तेज्यान एक इतलो व्हडलो एमएलए तो आख्खो काणकोणचो विकास तो पळयता म्हण तेज्यान एक सादो इंजिनियर आमकां म्युनिसिपालिटी दिवपाक मेळना जाल्ला सीओ मागला सीओ करपाक भायलो भायर कोणाक सांगता तुम्ही ह्या 7 पॅनलाक कोण 7 जाण जे कोण कावन्सिलर ते पॅनल आसा तांकां कांयच सपोर्ट करनाका आनी तेगे आयकनाकाय म्हण हो खंयचो कायदो बसता कायदो फक्त एमएलएच करप आमकां लागना तेका जाय तो कायदो आतां तेणी सपोज इनोग्रेशन करपाक जाय जाल्यार एक म्युनिसिपालिटी कळोवप उरता खंयची फॉर्मेलिटी पावली खंयचे तरी सुद्दां आमी तेगे कानार घायले आमची ती फॉर्मेलिटी आहा ती कंप्लीट जाल्ला म्हण पयर आमचें इनोग्रेशन आधार कार्डाच्या मशिनार इनोग्रेशन आयिल्लो तेन्ना सांगलें सगळी फॉर्मेलिटी आमकां कंप्लीट ना ते इनोग्रेशन मातशें मुखार पळया म्हण तेणी कानार मना आमकां कानार गेला मनार गेला हे कसले एमएलए तेणी काय विचार करून नाल्यार आमकां सांग कळोवपा पडटा तुमच्या फॉर्मेलिटी कंप्लीट जाली काय ना ते सांगपा पडटा काय ना कळोवनूच मुखार वचप उरता न्ही हे इनोग्रेशन म्हाजें जें तेणी पोस्टपोन करप आनी जी फॉर्मेलिटीज आसा ती सगळी कंप्लीट करून आनी कंप्लीट करूनच मागीर इनोग्रेशन करपाचें आनी म्युनिसिपालिटी थ्रू इनोग्रेशन करपाचें म्युनिसिपालिटीन सीपीन सीओन आमचे वार्ड कावन्सिलराचें नांव येतकीरच तें करपाचें ना जाल्यार आमी ताका सपोर्ट करनाय आनी आमची सपोर्ट उरचो ना आमी ताका प्रोटेस्ट करतले इनोग्रेशना दिसा एक करतले सीएम कोण एकटो हे आसा ताका एक सांगतले हे सगळी फॉर्मेलिटी ना लोकला आपयतले थंय आनी तेन्ना ताका कळटलें आमचो पावर कितलो आजून म्हळ्यार आमी थंड बसले आसा ताका खबर ना आमचो पावर कितें आमी मातशें राग येयला कितें आसा तें ताका कांय अजून खबर ना राग येतरीच कळटलें ताच्या मुखार जेन्ना फेस टू फेस उलयतले तेन्नाच ताका कळटलें आमचो पावर आसता 7 जाणां पावर कितलो तोडाय तुमी आमी तुटची ना 5 वर्सां आमी आस्तशी उरतली कोण हालचो ना हितूंतलो आमकां हालोवपा लागून जर तुमी करता न्ही हे सगळें जाल्यार एक तुका हे सांगता मेसेज दिता आमी 7 जाण 5 वर्सां म्हळ्यार खंयच वयतना 5 वर्सां नंतर तुका इलेक्शन जाता पळय तितून आमी 60 जाण निवडून येतली रावता जाल्यार हे तुका सारको सांगता हो जो एमएलए आसा तो एकट्या इलेक्शना येता काय वचना गॅरंटी सुद्दां ना म्हण तो वेगवेगळे सगळी इनोग्रेशन आपल्या पार्टीचे हे इनोग्रेशन केले ते इनोग्रेशन केले फक्त हे कळोवपा लागून करता आनी कित्या लागून न्ही ते एक त्या रजिस्टराचे आपल्या बरोवपाक आपल्यान अमके रजिस्टर केला इनोग्रेशन केला हे फाउंडेशन इन काडला ह्या पार्टीचेर आपल्यान नांव आसा इतलेंच दाखोवपाक आनी कांय न्ही तो तर खरो मिनिस्टर आसलो तो कायद्यान वयता आसलो एमएलए आसला कायद्यान वयता आसलो फक्त कायदो बिदो कांय पळयनासतना आपल्या जाय तशें काम करप हे एमएलए काम न्ही आनी ताका लोक हांसतले अशें करून तर इनोग्रेशन तर करता न्ही जाल्यार ताका लोक हांसतले हांव सगळ्यांक कळयतले की कांयच फॉर्मेलिटी इनकम्प्लीट आसा आनी इनकम्प्लीट आसून तो मुखार इनोग्रेशन करपाक सोदता म्हणून सगळी टॉयलेटी हांव लॉक मारतले ओपन सुद्दां करपाक दिवपाना तो एक सायमना जाग्यार एक टॉयलेट बांदतले आनी पब्लिकाक दितले आनी कांय करची ना इतलेंच म्हणजे जें कितें करता तुमी तें कायद्यान वचपाचें आनी कायद्यान तुमी सगळी करपाचें आनी ही जी बिल्डींग मोडटा ते सगळी कायद्यान जे जाग्यार बसता तेजो म्हळ्यार ही बिल्डींग तुमी मुखार व्हरपाची न्ही बांदपाची आनी ते सगळे जाग्यार व्हरता ते सगळे बिल्डिंगेचे हेजें सामान खंय व्हरता तेजी स्टेबिलिटी पळोवनूच तुमी मुखारली काम करचें हें सिटी कडेन मागता आमकां ही बिल्डींग रिसिप्ट करता जाल्यार पूण त्या बिल्डिंगेची आमकां स्टेबिलिटी घेवची पडटली कित्याक सांगपाचें ना केन्ना कितें जालें तेन्ना मागीर चेअरपर्सनान बिल्डींग थिंग या म्हणलें म्हणून जातालें ह्यो सगळ्यो स्टेबिलिटी बी सर्टिफिकेट मेळटकीर ही बिल्डींग आमी हालयतले तेजी बरी हालोवची ना बिल्डींग जायना जाल्यार पता येता कित्याक आमदारान गांवांत डेव्हलपमेंटाचेर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक खंयची वाठार कितें जालां पाळोळ्या सारक्या पायपलायन अर्द्यार दवरला कित्याक फुडले कावन्सिलर वयना म्हणून हेजें म्हाका कळना वाटेर स्टॉप केला पूण कंटिन्यू करपाक जाय न्ही ती बिल्डिंगे कित्याक आमचे एसी ह्या कावन्सिलरान एसी बसपाचें सीओन एसी बसपाचें इंजिनियरान एसी बसपाचें स्टाफान एसी बसपाचें आनी लोकांनी जर कामात जायना तर आमची एसी बसून भूज लावूं जाय बिल्डिंगे गरज ना आमकां लोकांक ज्या वार्डांत जर डेव्हलपमेंट जायना तर बिल्डींग येदी व्हडली कोट्याची 10 कोट्या बिल्डींग बांदून आमी ह्या एसी वारी घेवपाची आनी लोकांनी जोर खावपाचो अशी परिस्थिती जाला आमगेली आमचे कडेन पयशे आनी कितले अशे आहा 14 फायनान्साचे तो 14 फायनान्स 50 फायनान्सा पयशे आहा त्या पयशांचेर आमची एस्टिमेट इंजिनियरान जर शिकून सांगून इंजिनियरान एस्टिमेट करीत कितले अशे वार्ड डेव्हलप जाताय हे आतां आमकां वचपा बिल्डींग करता हे
आमगे एसी लायली आम्ही बसले इंजिनियर बसलो सीओ बसलो चेअरपर्सन बसलो सगळे वाईस चेअरपर्सन बसलो हे आम्ही वारी खावपाक लागून बसताय या लोकांच्या बारीक जनतेचो पयसो त्या जनते पयसो जनते फुडें मोडपा जाय आमचे ते पयशे येयला आतां रिफंड कर म्हणून आमच्या लेटर येयला कित्याक इंजिनियराक तेंचो एस्टिमेटच केलो ना हे इंजिनियराक एस्टिमेट करपाक कोणी सांगपाक जाय सीओन सांगपाक जाय सीओचेर दबाव कोणी घालूंक जाय आमदारान घालपाक जाय चेअरपर्सन सांगलें हें कर म्हणून आमदार जेन्ना कर म्हणटा फारी लागता मिटिंगी येता सीओ हे जावपाक जाय ह्यो गोश्टी जावपाक जाय वार्डाक जावपाक जाय बिल्डींग जाल्लो जाल्यार जाता पूण आमदार बिल्डींगूच जावपाक जाय म्हणटा बिल्डींग कितें आमकां कितें खावूं जाय बिल्डींग आपण विशेष म्हणत आसतना तुम्ही लोक व्हरतले थंय तुमगेली वाडांतले मनशाक घेवन वयतले आमी वार्डान पयस वयतले कावन्सिलर आमी निश्चित आहा म्हणून पॅनल कितें बॅनर आमी निश्चित करतले आमकां ते नाटक करप त्या लोकांक आनी बरें आमदारा वयल्यान पार्टी लायली जर तो पार्टी लायली फुडली सगळे प्रोसेस जाता बसून आमच्यान काय थिंग कोणा टॉयलेट मेंटेनन्स कर म्हणून जावपा जायना बाकीच्या सगळ्या प्रोसेस जाता बसून आमकां रावचें पडटलें बाकी इतले बेगीन जावपाचें कारण म्हाका कांय समजलें ना त्या प्रोसेस आसा तो कंप्लीट जालो ना प्रोसेस कंप्लीट जावपा जाय न्हू बेश्टीच पार्टी लायली जर एग्रीमेंट वचून मारतलो जाल्यार अमकी टायमार ऑक्युपेन्सी मेळ्ळी अमकी टायमार क्लियरन्स मेळ्ळें हें सगळें घालून एग्रीमेंटान तेन्ना नंतरच खंयच्या एजन्सी आमी दिवपा जाय ती तेजी मेंटेनन्स रोखडोय करपाचें म्हणून पयलींच इनोव्हेशन पार्टी जावपाक कितें जालें इतली घाई कित्याक जालां आमदाराक खबर ना म्हाका आज पोझिशन पळय आहा तेच पोझिशन आहा तेका इनोव्हेशन करतले तेच आसतले जो पर्यंत आमचो पेपर वर्क जालो ना तो पर्यंत कांयच फायदो ना आमी कितें कांयच करना आसतना पळय सीपीने पळय सगळी लेटर केल्या हय थिंग आमदार फोन करता ते सद्या मातशें स्टॉप दवरूं म्हणून असली गोश्टी जावंक जायना एक सायडीक चिमटा काडटा आनी पायणी हालयता असो हिशोब जालो म्हणून लोकांक सांगता आसतना पायणी हालो आनी आमगे काम करता आनी चिमटे काडप असली गोश्टी जावंक जायना आमदार ह्यो गोश्टी आमकां कळना म्हणून समजता पूण आमकां सगळ्यो गोश्टी कळटाय ह्यो सगळ्यो इलेक्शन लागीं येयले आहा त्या टायमार ते कळटलें कितें म्हणलें हें आमदाराक दिसता म्हणून इनोव्हेशन केलें आमदारान इनोव्हेशन चालू करून मेळना ती कायदो आहा तेका चालू करूं मेळना समजा बरो इनोग्रेशन जातकीर जाली समजा तरी आनी जातकीर तुमी फॉर्मेलिटी चालू करतले मागीर परत तुमी दुसरी पार्टी लायतले आमी इनोव्हेशन करता आमची वस्ती हँडओव्हर करची आमकां हँडओव्हर कराय आमकां टॉयलेट तुमी हँडओव्हर करनाय आमगे झगड्यो पळयता पाडी मागे झगड्यामध्ये पब्लिक त्रास करपा ना रेड पाड्या झगड्या पब्लिके काम आम पब्लिके दिवपा जाय अरे टॉयलेट कंप्लीट जालो म्हणून तुमकां टाउनार क्लियरन्स दिला अजुनी टॉयलेट कंप्लीट जालो दिवपा जाय न्हू आमकां तुमी टॉयलेट कंप्लीट जावचे पयलीं इनोग्रेशन करूंक वयताय ही भाजी कशें म्हणून कळना मरे म्हाका म्हणून फाटीर नांव पडपाकच जाय खंय तरी एक फातर हाडप फातरा पुजा करप तेजेर रावप पेट मुतो मागीर हें कशें रोडा इनोग्रेशन मरे तुका उमेद जाता मरे फाटी घाल मरे प्रत्येक कडेन फातरा इनोग्रेशन केलें जाल्यार फातरातून फूल गायलेस केली आनी इनोग्रेशन हें कशें म्हणून कळना म्हाका इतलें तुका करपाक उमेद जातला ह्यो पयलीं आमदारान आनी मंत्र्यान केली नाय आणि इवन 10 भागामध्ये 5 लाखाच्या 10 लाखां आमदारान पळयली नाय 10 भागात स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा बळे ताकाय तसो इनोग्रेशन फातर गायल्लो एप्रूवल ना म्हणून तो फाउंडेशन स्टोन इनोग्रेशन टायमार गायल्लो ना जाल्यार हेर सगळ्यांनी एप्रूवल मागीर घेवन फातर पयलीं गायला जाता हें लोकांक कळपाक जाय 10 भागाचे हें केलें पळय ते फाउंडेशन स्टोन आसलो मॅच पळय तूं फातर गायलो पयली पाटी गायलो ते गेली रमेश तवडकरान मुगेल आम फाउंडेशन गायल्ले एप्रूवल मॅच पयली पाटी कशी लायली काय ती पाटी गायली ना विचारले जाल्यार ते एप्रूवल नासतना गेलो म्हणून ते पाटी गायला ना म्हणते जाल्यार हेंगी एप्रूवल आतां पयर गेला आनी म्युनिसिपालिटी वर्सभर घालून मरे तुका तूं पर्सनल राग काडटा अरे हांव कितें म्हणटा ज्या मनशान तुका आमदार केल्लो आमदार तूं पळय मरे आमकां सोडून आमकां थंय मारला पयलीं पडले तेन्ना इथं रावले आनी येवन तुमी आमी रावले हे तरी तूं दुसरे कडेन गेलो तेन्नाय तुजे रावले तरी पूण तेन्ना आमकां आमी बीजेपी म्हणून तो गाड्या पट्ट गायल्लो आसलो न्हू अजुनूय काडली ना आनी तिकीट कोणा टिकलं ते पळोवन मागीर काडपाचो दवरपाचो जाल्यार काडपाचो तेजे विचार आमी करतले